घाणेमरड जो आमचो लास्ट डोर टू डोर कॅम्पेन कुचळे मतदारसंघाचो ते 2 पंचायती आसा पळय आमी चालू केल्ले ते आज कंप्लीट जाता. आमचे वांगडा कॅन्डिडेट सिद्धार्थ बाब तशेंच आमचे हे वाठाराचे दोगूय पंच चेतन बाब तशेंच सोरंजलीबाई आमी भोंवता एलॉंग विथ आमचे बरे मागपी सिद्धार्थचे बरे मागपी आनी बीजेपीचे बरे मागपी आनी निलेश काब्राचे बरे मागपी आनी सिद्धार्थ बाब निवडून येवपा खातीर सगळे वाड्यावयले सगळे भोंवता आनी भोंवता तेन्ना एक प्रतिसाद बरो मेळिल्लो आसा जे कॅम्पेनिनाक आनी म्हाका खात्री आसा की येता ते इलेक्शन जे रिजल्ट जातलो ह्या वाठारान आमकां भरपूर लीड मेळटली. पूण हांव सांगता तशें जावचें ना. परतून परतून रिपीट करता आमच्या कार्यकर्त्यां कडेन की तेणी काम केल्यारूच ते लीड मेळटली, नाजाल्यार हांसून ते मारतले म्हण रावले जाल्यार जावचें ना. भायर काडून लोकांक फोन करून तांणी वोटिंगाक वचपाक जाय. हो जो आमी संदेश आमच्या कार्यकर्त्यांक आमचे बरे मागप्याक दिल्ले आसा ते करतले. हांव तेजे कडेन आश्वासन घेतलां आनी आमी 100% शुअर आहा की कार्यकर्त्याचे उर्बा पळोवन सगळे काम करून येता ते 20 तारखेक ते इलेक्शनाचे मतदान जेन्ना जाता तेन्ना सगळ्यांक भायर काडून सिद्धार्थ बाबाक भोवमतांनी निवडून दिवपाचें काम कार्यकर्ते सगळे करतले. आमच्या वांगडा भोंवता ते इतले दीस आमी उत्साह पळयला आनी उत्साह पळयता तेन्ना एकूच लक्षण हाडटा की वेगळे वेगळे काम सिद्धार्थ बाबान जी 5 वर्सां केल्ली ती आज लोकां मदें फुडें आसा. हेच वाठारान एक मिनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स केल्लो जे 3-4 एक्टिविटी एक ग्रावंडार करता. अशें करून खुबशीं कामां केल्या ते लोकांक दाखोवंक शकता. सो सिद्धार्थ बाब जो आसा म्हाका दिसता जे यंगस्ट कॅन्डिडेट अशें आमी म्हणूंक शकता जो पार्टीनी नॉमिनेट केला आनी यंग आसल्या कारणान ताका स्फूर्ती बरी आसतली. बाकीचे जे कॅन्डिडेट आसा हांव तेंची नांवां घेना पूण एज सांगता तुमकां कळटलें. एकटो 77 इयर्स, एकटो 68 इयर्स अशें करून जर आमी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केले हांव म्हणना की ते काम करना अशें म्हणना पूण तितली स्पीड आसची ना. सिद्धार्थ बाबा इतली स्पीड आसची ना. सो लोकांक खबर आसा कोणाक मत मारपाचें आहा तें आनी म्हाका खात्री आसा सिद्धार्थ बाब खूब मतांनी निवडून येतलो. जी अपेक्षा आज भोंवता तेन्ना आमच्या दोनूय वाठारान जे कुचळे पडटा फाल्यांच्यान केपें आहा त्या वाठारान आवेडे पंचायतीन भोंवतले ते 2-3 दीस. पूण एक लक्षान हाडपाक जाय ज्यो गोश्टी आज सिद्धार्थ बाबान केल्या आनी तेणें सांगले ते भशेन कितें आसा हांवें पयरूच सीएमाक सांगलें आमी सीएम गेलो तेन्ना काल की सिद्धार्थ बाबाची लोक म्हणटा की कामां रोखडी जाता. आमदाराची कामां आनी पंचायतीची कामां तितली बेगीन जायना पूण आमचो प्रोसेस केदो व्हडलो लांब जाता. सिद्धार्थ बाबाक अलॉट केल्ले पयशे भितर जो कामां करता तो रोखडे 3-4 म्हयन्यांनी आज सांगले 4 म्हयन्यांनी कामां जावन पडटा. आमी सांगलेले कामां 2 वर्सां लागता. सो म्हाका दिसता सिद्धार्थ बाबाचो तेंको जो आमकां जशे पंच सदस्य आमदार आनी झेडपी हे सगळे वांगडा रावले जाल्यार जी बारीक कामां जी वाठाराची करूंक जाय ती बेगिना बेगीन जावन पडटा. सो आय विश हिम ऑल द बेस्ट. आनी म्हाका खात्री आसा जे कार्यकर्ते भोंवले जे लोकांनी प्रतिसाद दिला तितूंत भितर सगळे वोट सिद्धार्थ बाबाक मारतले. पूण आजुनूय सांगता आमचें कांय ना. सगळे कार्यकर्त्यांनी लोकांक भायर काडून आपणाचे बुथान पंच मेंबरान आपणाचे बुथान जे कार्यकर्ते आसा तेणी सगळ्यांक भायर काडून सिद्धार्थ बाबाक वोट मारपाक एक खूब प्रतिसाद करूंक पडटलो आनी ते हेजेर परिश्रमान म्हाका दिसता सिद्धार्थ बाब खूब मतांनी निवडून येतलो. काल सीएम येयला पळय तेन्ना वॉट इज द मेसेज दॅट सीएम हॅज पास्ड ऑन टू यू ऑल? अशें सिद्धार्थ सीएमान क्लियर सांगलें न्ही. पयली गोश्ट सांगलें की ऑलमोस्ट 90% फेसीस आर न्यू. तितूंत 3 या 4 फेसीस जे आसा वो यंग फेस म्हणजे रिपिटेड फेस सिद्धार्थ बाबाचे आहा. सो तेजेर आनी फर्स्ट हेका डिक्लेअर केलें. सो हे शोन इज फूल कॉन्फिडन्स सिद्धार्थ. आनी तेणें सांगलां की आख्खे गोंयभर जे झेडपी जाता ताका सगळ्या परस लीड हांगा चड पडपाक जाय जाल्यार सगळ्यो बाकीच्यो गोश्टी बऱ्यो जातल्यो अशें ताणें सांगलां ओपनली. सो हांवें तेज्यान स्पश्ट करपाची गरज ना. तुमकां लोकांक खबर आहा हांव कितें म्हणटा तें. सो लास्ट टायम तो डेप्युटी आशिल्लो आतां कितें जातलो ताका खबर आसा. सीएमान ऑलरेडी ऑलमोस्ट सांगलां अशें जाता. सो इट इज आवर ड्युटी टू सी दॅट ही विन्स बाय मेजॉरिटी ऑफ इलेक्शन आनी खंय जावचे पयलीं मेजॉरिटी वोट ताका पडून विथ मेजर लीड ताका पडटली अशी आमी अपेक्षा दवरता. तुमी सगळे हिंगा पार्टये खातीर काम करता, पार्टयेचो कॅन्डिडेटा खातीर काम करता, ताका जिखून हाडपाक काम करता. पूण कांय आसा जे पार्टी बरोबर आसा म्हणटा आनी दिसना. काल एकटो येयल्लो अशें शेळो घालून येयल्लो अनइन्वायटेड गेस्ट कोणें पळोवना ताका. तसले अनइन्वायटेड गेस्ट आसता थोडे जे दाखोवपाक जे आसता आनी खंय येवपाक जाय तांकां कोण सांगता देवा खबर आनी ते पावता. लोकां मदीं जे आसा उत्साह आसा लोकांक खबर आहा. आमी अनइन्वायटेड गेस्ट आसना, इन्वायटेड गेस्ट आसता आनी लोकां मदीं आसता. तो येयलो आनी बेश्टो तोंड दाखयलें म्हणजे तशें जायना. पूण कितें आसूं जे गोश्टी जाता फाटल्यान एक फुडल्यान आसपा येना. तेंच हांव सांगता एवरी म्हज्या स्पिचीक सांगता की आमचे फाटल्यान कोण येतलो आनी सिद्धार्थाचे आनी म्हाजे पांय ओडपाचो प्रयत्न करतलो हे करपाक दिवपा येना. आमचें कितें चुकता जाल्यार आमकां विचार. आमचे पंच सदस्य तेंचें कितें चुकता जाल्यार तांकां सांगा ना म्हाका सांगा. आमी वांगडा रावन काम करता. आमी निवडून येयल्या लोकां खातीर पांय ओडपाकचें न्ही. तें पांय ओडपाचें काम
थोडेशें करता तेका करीत राव. लोकांक आमचे विश्वास आहा, सिद्धार्थ बाबाचे विश्वास आहा, पंचायतीचे विश्वास आहा, आमदाराचे विश्वास आहा. सो तो विश्वास फुडें वयतलो. हिंगा आमी जेन्ना एका मनशा कडेन विचारलें तेन्ना म्हटलें की सिद्धार्थान हिंगा कामां खूब केल्या, सांगना देखून जाल्यार तो येवन आपूण विचारता, तो कामां करता. वॉट डज इट शोज? इट शोज वी आर विथ ग्रास रूट न्ही. शी हांवूय ग्रास रूट घरांनी हांव म्हणना की 100% लोकांक हांव वळखता अशें म्हणूं शकना, पूण घरांनी जे आमचे आतां 3 टर्म आमदार जाल्ले कारणान आय एम एबल टू आयडेंटिफाय ईच वन वेर दे स्टे. आनी म्हज्या ऑफिसान जेन्ना येता तेन्ना लोक हांव आयडेंटिफाय करूं शकता खंयचे वाठाराचे. तशेंच सिद्धार्थ बाबाचे तशेंच जशें कामां जी करपाक जाय, जशें हांगा हे गाडीमळ्यार वाठारान 2 कामां केली. एक त्याने एक ओपन स्पेस डेव्हलप करून मिनी स्पोर्ट्स एरिना केलो. दुसरे आमचे कॉपेल जे आसा सेंट वेलंकरी सायबिणी कॉपेलाक ते शेड बीड घालून दिली. सो हे सगळीं कामां जी आसा, जी फुडें सांगला न्ही, ही फुडलीं कामां जेका लोकांक तुवें सांगता ते भशेन तो विचारता, आमी विचारता आनी जशे पंच सदस्यूय विचारता आनी सांगता. सो ही सगळीं कामां फुडें बरे भशेन जातली. आनी इतलेंच आसा, हो उत्सव जो आसा हो 20 तारखे पासून उरचो. 20 तारखे नंतर जी 22 तारखे आनी व्हडलो उत्सव आमी करया. पूण सगळ्या कार्यकर्त्यां कडेन मागता तुमच्या माध्यमांतल्यान की मनान जर आमचे सिद्धार्थ बाबा आसा, कार्य करून सिद्धार्थ बाबाक मोठ्या संख्येन निवडून हाडपाचें काम सगळ्याचे कार्यकर्त्याचे. कारण म्हजो वोट सिद्धार्थाक ना, म्हजो वोट म्युनिसिपालिटीन आसा. पूण हे जे भोंवता पळय आमच्या वांगडा सगळ्याचो वोट हांगा पंचायतीन आसा, जे झेडपी पंचायती शेल्डे 20 आसा तितून आसा. सो तेजे खातीर तेणी सगळ्यांनी चड काम करूंक पडटलें. आनी जिखलो सिद्धार्थ भोवमतांनी सगळे तेंचे एफर्ट, म्हजे 0 एफर्ट, सगळे तेंचे एफर्ट्स अशें म्हाका दिसता. आनी म्हाका खात्री आसा ईच वन वील टेक इज रोल सिरियसली. आनी 20 तारखेक सिद्धार्थ बाबाक भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट म्हणून भोवमतांनी निवडून हाडपाचें काम सगळे आमी कार्यकर्ते करतले. आपलो तो वोट ना म्हणटा, पूण आपलो तो टायम बिजी शेड्यूल आसतना देखून येता तुमच्या बरो घरांनी भोंवता. हाव डू यू सी दीस? कितले उत्साह जाता तुमकां? हांव स्टार्टींग साकून पयलीं दिसा साकून हांव पळयता आनी सगळे जाण पळयता. आमदार म्हाज्या खांद्याक खांदो लावन प्रत्येक घरां भोंवला. आनीक एक तेजी जे लोकां मदीं संपर्क आसा, तेजी जी कनेक्टिविटी आसा ती सामकी एडवांटेजस. आनीक आमी सारके भावा सारके आमचे रिलेशन आसा, आमचे अंडरस्टँडींग तशें आसा. आनी दोगूय जाण जेन्ना घराक आमी भितर सरता तेन्ना एक लोकां मदलो एक कॉन्फिडन्स जो आसा तो एक वेगळ्या हेजेर वता. आनीक तेजो म्हाका पूर्ण साथ लागला. घराक जे हांव भोंवला सगळ्याक तेणें आपलो म्हाजे बरोबर तो भोंवलो आसा. आनीक येणाऱ्या काळाक तेजो रिजल्ट जो आसा तो आमकां 22 तारखेक कळटलो. जेन्ना आमकां लोक सांगता बाबा तुवें कामां केल्या, तूं विचारता कामाचे वर, हाऊ मच मोरल बुस्टींग तुमकां सामको एक दिसता मनाक की सदां आमी केन्ना इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव म्हण लोक केन्ना आमकां मत मारता तेन्ना लोकांचें एक्सपेक्टेशन आसा तेज्या की भायर वचून आमी काम करपाक जाय. कित्याक आमी जो पर्यंत लोकांक विचारना कितें करपाक जाय, लोक येतले आमचे फुड्यान विचारतले अशें म्हण आमी केन्ना रावना. आमदाराचो स्वभाव तो, म्हाजोय स्वभाव तो. आमी ज्या जाग्यार आमी पळयल्लें, आमी जेन्ना लोकां फुड्यान आज भोंवता मत मागता तेन्ना परत आमी लोकां फुड्यान वचून त्या जाग्यार आपूण कितें करपाक जाय, कितें करप हें सगळें विचारपाक जाय. आनी ते आमच्या स्वभावाक आनी त्या आमच्या कामाक लागून आयज इतलीं कामां आमी करपाक पावले. लोकांचोय सपोर्ट मेळ्ळो आनी आयज भोंवता आसतना आमकां लोक तेका लागून एप्रिशिएटूय करता. आनीक येणाऱ्या 22 तारखेक आपलो कितें रिजल्ट आसतलो ते आमकां लोक आतां सांगता. आनी हो रिजल्ट डेफिनेटली एसेंब्लीकूय तुमकां बऱ्याक पडटलो. आमदाराक बऱ्या पडटलो, 100% बऱ्या पडटलो. कित्याक आयज आमी भोंवता आसतना जिल्हा पंचायतीचेच इलेक्शन यांनी फुडलीं सुद्दां इलेक्शनां आमदारा खातीर आमी ऑलरेडी घराक पावल्ले आसा. कितें डिफिकल्टी आसा 1-1.5 वर्सां आसा म्हणटकीर एक डिफिकल्टी कितें आसा 1 वर्साच्यो त्यो सुद्दां आमकां सॉल्व करपाक खूब एडवांटेजीस आसा. सो ऑलरेडी तुमी तुमचो आमदार थारायलो आसा. हय सामको आमदार थारायला म्हणजे आमदार आसाच आमदार कोण चेंज करता तर. ओके, तुमी इंचे पंच मेंबर. सो सद्याक झेडपी इलेक्शनान सिद्धार्थाक कशें पळयता तुमी? झेडपी इलेक्शनाचे हांव तुमकां एक सांगू. आतां आमी सकाळच्यान भोंवतात, आतां आमी एक घरान वयतात, फोटो अपील करता जाल्यार तो मनीस आमच्या वांगडा जॉयन जावन दुसरी घरां वयता. हेज्यान फुडें हेजेर तुमकां कळपाचें की आमकां कितलो सपोर्ट आहा तो. ज्या घरान आमी गेला तो मनीस आमकां जॉयन जाला आमच्या रॅलीक, आमच्या कॅम्पेनिंगाक, आनी तो दुसरी घरान गेला आमच्या वांगडा. सो ह्या हाजेर तुमी मॅक्सिमम वोटींग हय 100%. तुमचे व्यू कितें आसा एज फार एज? तुमी म्हणल्यार आमकां एक बरो कॅन्डिडेट मेळ्ळा झेडपीचो. सो आमी मॅक्झिमम ट्राय करतले की आमकां सगळ्याच्याक लीड आमचे पुतार मेळटली म्हणून. आनी ते ऑब्वियस आसा 110% शुअर की आमकां होच कॅन्डिडेट बरो मेळटलो. थँक्यू. आतां BJPन झेडपी कॅन्डिडेट दिला तेजेर तुमचें मत कितें आसा? तुमचें नांव सांगा पयलीं. म्हजें नांव कायतान फेर्नांडीस. हांव आमच्या हिंग कॉपेल हांव त्या कॉपेला प्रेजिडेंट. आनी
त्या बाबतीन हांव तुका सांगूंक सोदतां कित्याक तेणें आमी हिंगा एकूच उतर तेणें तेका म्हणलेलें आमी कपेला हेचें काम आहा तर मुंग्यान तेगे व्हड चड हें नासलेलें तेणें ह्या उतराचेर तेणें आमगे रोखडें कपेला काम करून दिलें आनी तेणें इतल्यान तेणें म्हाका हें पण सांगितलां थोडेंशें काम उरलो आहा त्या पासून आपूण तुका मुखाल्ली तेन्ना आपूण काम करून दिलें पूण तेगेलो स्वभाव इतलो बरो जें उतर पडलें तेणें दिलां तो करून दिले शिवाय तो हात सरना आनी तोच जावन आमी खसून आमी जगता तेजें काम खंय पावलां हें पावलां तें खंय पावलां आमचो आमकां हिसकायता पूण हें सगळें आमकां कॅन्डिडेट जाय आमकां वाड्यार ह्या भाशेन केन्ना पयलीं नासलो